Yes, welcome back again on my channel Jason Max Radhe Radhe. हा व्हिडिओ आहे फाटी बीन पळयलेलो विज्युअली ब्लाइंड एंड दे आर लायक पुटिंग शॉप्स टू रन देर लायक स्टमक टू रन देर लायफ आनी खरेंच बरें दिसता म्हाका ती कितें तरी काम करता नाजाल्यार नॉर्मली कशें आसता भीक मागता लोक आनी जिंचे कडेन कॅपेबिलिटी आसता ते सुद्दां कशें आसा भीक मागता पूण भीक मागप सुद्दां रॉंग न्ही आपली सेल्फ रिस्पेक्ट वडोवन थोडी भुरगीं न्ही भुरगीं भीक मागता ते रॉंग थोडे कशें आसता मनशां आसता ते भीक मागता कित्याक तांकां कोण सपोर्ट करिना इवन लायक गव्हर्मेंट सुद्दां सपोर्ट करिना आनी थोड्यांची मेंटेलिटीच तशी जाल्लेली आसता सो आमी तितून कशें आसा तेंचे फकाणां उडोवचे पेक्षा तेंचे प्रॉब्लेम अंडरस्टँड करीत जाल्यार चड इम्पॉर्टंट आसा पळय हांव रिस्पेक्ट करता लायक विरेश बोरकर जे करता कितें पूण जे गव्हर्मेंटान कशें आसा थोडे जॉब्स तांकां रिजर्व केलेले आसता पळय ते मेळोवन दिवपाचें करप काम चड इम्पॉर्टंट आसा कोणूय पॉलिटिशियन आसूं ऑपोजिशनान आसूं रुलिंगान आसूं तुमी एक पॉलिटिकल रिप्रेझेंटेटर आसता हिंचो व्हिडिओ हांवें फाटीं बीन पळयलेलो असोच कोण तरी स्टेटमेंट करतालो सो हेल्प देम टू गेट दॅट जॉब कित्याक ते जॉब सुद्दां कशें आसता मागीर गव्हर्मेंटान कश्यो चोरी जाता त्यो पळयल्या आमी जॉब स्कॅमाच्या नांवान खंय तरी गव्हर्मेंट मागीर दाखयता की बाबा ते कोण अप्लाय करिना जॉब आनी मागीर ते जॉब जनरलाक वयता हे दुसऱ्यांक मेळटा आनी गव्हर्मेंट ते जॉब लाखांनी विकता हें खरें जाल्लेलें आसा आनी प्रूव बीन जाल्लेलें आसा पूण तेजे मागीर लायक सीएम सावंतान SIT ह्या इंडिपेंडंट कमिटी अपॉयंट करना कित्याक तेजी बायल पर्सनली तितून इनवॉल्व आशिल्ली सांखळेची मॅडम सगळ्यांक खबर आसा स्टील अशें जाल्लेलें आसा की वी कांट डू एनीथींग आनी सो हांव आतां उलयतालो तेंचे बद्दल सो तिंकां ते जॉब्स मेळोवचे आनी कशें आसता म्हणटा ते गव्हर्मेंटान काम कितें बरें करप आनी तिंकां आमी परत रिप्रेझेंट करून कशें परत इलॅक्ट करून हाडटा पळय तेन्ना तिंकां तेंची किंमत कळटा पूण थोडे हितून फायदो बीन घेता असो हिंचो सेंटिमेंट्स कसो आसा तो एट्रॅक्ट करून ह्या सेंटिमेंट्सांचे हिंचे उलोवन थोडे पॉलिटिशियन्स आसता पळय ते कशें आसता ते हें घेता सिंपथी घेता आनी सिंपथी वोट्स घेता की आपल्यान कितें तरी केलें तेंच्या खातीर सो लोक मागीर ते एक मायंडसेटाचेर चलता सो तेंचे हितून आमी पिशे जावं जायना नॉर्मली आमी भुलोवं जायना हांवें भरपूरशे पॉलिटिशियन पळयले गोंयान जे गेल्लीं 50-50 वर्सां राजकारणान आसा आनी 50-50 वर्सां ते एक MLA म्हणून रिप्रेझेंट जाता आनी खंय तरी मिनिस्टरूय जाता आनी ते धड दिन दहाडे चोरता आमकां तेंचे अगेन्स्ट फायट करूं जाय खंय तरी आमी आमचो जो मायंडसेट तो केल्लेलो आसा पळय हें पॉलिटिशियन्सांचेर कांय जायना एक्शन्स पॉलिटिक्स कशें आसता सगळें गव्हर्मेंटान भर भरलेलें आसा आनी ते पॉलिटिक्स खंय तरी आमकां खाता हें आमी मायंडसेट चेंज करूं जाय जर आमी आमचो आवाज काडीत न्ही जर 10 करोड लोक काडले 150 crores ऑफ इंडियन पॉप्युलेशनांतले 10 करोड लोक काडले जे समथींग लिंक्ड वीथ पॉलिटिशियन्स अशें आसा ते काडले न्ही जाल्यार आमी उरलेले 140 करोड लोक आनी 140 करोड जेन्ना लोक कशें आसा जेन्ना जस्ट आपलो एक आवाज सुद्दां काडटलो न्ही तेन्ना कितें तरी चेंज जातलो सो आय एम डिमांडींग टू ईच एंड एवरी गोवन एटलिस्ट यू स्टार्ट आमी कशें लिटरेट आसा एज्युकेटेड आसा आमचे कडेन भर नॉलेज आसा हेचे पयलू आमी इंडिपेंडंट आशिल्ले आज खंय तरी हे गव्हर्मेंटान आमकां डिपेंडंट करून सोडलेले आसा आमी शेतां रोयताले आमी खंय तरी पिकयताले कितें तें सुद्दां बंद केल्लेलें आसा हें राशन दिवपाचें जें चल्लेलें आसा पळय स्कॅम इट इज स्कॅम त्या राशना वयले तांदूळ ते जे लोक खाता पळय तांकां कळ्ळें खबर आसा कितें ते तांदूळ कसल्या क्वॉलिटीचे मेळटा हांवें म्हटलें न्ही हांव कर्नाटका मोस्ट ऑफ टायम भोंवता तेंचे कडेन पयशे नासता पूण ते हेज्याक उंची तांदूळ खाता आनी खंय तरी ते कशें आसता स्क्रॅप केल्लेले तांदूळ आसता पळय आनी जे कशें गोरवांक हेंकां तेंकां दिता जे दुसरे एनिमल्स ते खाता पळय तेंकां दिता पळय ते तांदूळ हांगा हाडून ते विकता ते घेता आसतना 1 रुपयान या 2 रुपयान घेता आसतले सो ऑलमोस्ट लायक जर गव्हर्मेंट पब्लीक टॅक्सांतले एक 2-4 लाख म्हयन्याक सुद्दां कशा तेंच्यान ते तांदळा खातीर मोडले जाल्यार तेंकां व्हडलोसो फरक पडना पूण ते तांदळांचेर ते कशा सिंपथी ऑफ दॅट आमी लोकांचें पोट भरता आमी लोकांक फ्री तांदूळ वाडटा हें म्हणून ते वोट घेता आनी मागीर इलॅक्ट जावन येता आनी हेंच आमकां समजूंक जाय आयज आमी जस्ट शिकलेले आनी जाणकार आसा हेंच म्हणून कांय जावपा ना आमकां गोंयान खंय तरी आत्मनिर्भर रावूंक जाय सीएम सावंतान म्हटलें खंय तरी कशें सेल्फ डिपेंडंट करतलो सगळ्यांक हें तें करतलो पूण तो कोणा सेल्फ डिपेंडंट करपाक येवना तो इलॅक्ट जावन येयला जस्ट फॉर चोरपा
कित्याक तेजे जॉब स्कॅम हायलायट जाले, लँड स्कॅम हायलायट जाले. 50,000 कोटीची जी जुवारीची जमीन विकली पळय तो जेन्ना सत्तेन आसतना तेजेर अजून पर्यंत CBI इन्वेस्टिगेशन कशा गव्हर्मेंटाचे कितें लॉ सिस्टम आसा पळय तेचे थ्रू कित्याच इन्वेस्टिगेशन जावना. सो आमकां हें समजोवपा पडटलें हो गव्हर्मेंट जस्ट आपली पोटां भरपा आसा. 7 पे 8 पे इन फ्युचर 14th पे सुद्दां जातलो हिंगेलो डबल जातलो आनी ते खंय तरी जोडटले 4 लाख 5 लाख आनी आमी कॉमन जनता खंय जोडटले 15,000 12,000. आतां तरी नॉर्मली एवरेज जर सॅलरी धरली जाल्यार 15,000च कितें आसता. सो 15,000 तुमचें पोट भरता न्ही जाल्यार तुमी ओग्गी रावा आनी 15,000 पोट भरना न्ही जाल्यार आमकां खंय तरी आवाज काडपा पडटलो, खंय तरी आमी एक जावपा पडटलें आनी एक जावन जेन्ना आमी आवाज काडटा पळय तेन्ना सगळें चेंज जातलें. आय स्टार्टेड लायक व्हिडियो ऑन दॅट सेन्सिबल टॉपीक पूण तेजेर हांव सिंपथी कांय घेवपा सोदिना. थोडे पॉलिटिशियन्स कितें बरें करता पळय तेन्ना हांव तेंचें बरेंच सांगता. हांव इवन अशें सगळे पॉलिटिशियन्सांक सांगता तुमी कितें पास्टान केल्लेलें तें मॅटर करिना, आयज तुमी कितें करता पळय तें मॅटर चड करता. So thank you for watching. Radhe Radhe. Please share this video as much as you can and please subscribe my channel too. Thank you for watching. Radhe Radhe.